सोमेस्तांक मुझे प्रणाम। हावे सादर करची कविता जावन आसा साहित्याचे संकष्ट। कवी रिचिपिरे। सोबीत साहित्य रस्ता हांव वाचून हासून नाचता गांव। सोबीत साहित्य रस्ता हांव वाचून हासून नाचता गांव। वाचतेल्यांक नाचतेल्यांक कितें गळीत, सेंटिमेंटान दुकानी घिरून कोडू काल्स निराळ पोटार पिऊन मारली उतरां तोपले भाले झेले कर्ण गळ्याक घाले। मारली उतरां तोपले भाले झेले कर्ण गळ्याक घाले। सोबीत साहित्य रस्ता हांव वाचून हासून नाचता गांव। सोबीत साहित्य रस्ता हांव वाचून हासून नाचता गांव। उपगोण दावडयतेल्यांक उल्हास भोगतेल्यांक साहित्याचे सुख दुख गळात कितें, सुताक बांदल्या तालवारी सकयल माते। मोडकोर खांदार हुमकोळें केदनाय रितें पोतें। मोडकोर खांदार हुमकोळें केदनाय रितें पोतें। सोबीत साहित्य रस्ता हांव वाचून हासून नाचता गांव। सोबीत साहित्य रस्ता हांव वाचून हासून नाचता गांव। वाचतेल्यांच्यो प्रकटतेल्यांच्यो त्यो सुजाती मोर्चा आदींच निकेपिल्ल्यो रुजवाती। कोंबराक मोव सारयल्ले लाखपती। जीव वाचोंकू जेवाण ना बोशी बोदबाळ बुजावण दिली दादोशी। जीव वाचोंकू जेवाण ना बोशी बोदबाळ बुजावण दिली दादोशी। सोबीत साहित्य रस्ता हांव वाचून हासून नाचता गांव। सोबीत साहित्य रस्ता हांव वाचून हासून नाचता गांव। आमचे उत्पादन विकतेल्यांक काय भोगला, निसपेस नाचता जिवांत पागला। कथा कविता खाट करून गुजरीक विकला। विणग्या पायांची पावलां हुमकाळतात काती, तरण्या तोंडारी पिक्या खडाची पुती। विणग्या पायाची पावलां हुमकाळतात काती, तरण्या तोंडारी पिक्या खडाची पुती। सोबीत साहित्य रस्ता हांव म्हाका मस्तोन नाचता गांव। सोबीत साहित्य रस्ता हांव म्हाका मस्तोन नाचता गांव। देव बरें।